पयलेच स्टार्टिंगाकूच बोबाळ केलो ऑन द फर्स्ट डे. वॉट इज आज पहिलोच दीस असले कारण ती ग्रेविटी असतलीच रे. त्यामुळे तांकां हांवें सांगलां की जात्रेन मागीर एक विशय जो आसा म्हणजे एक विशय एका वेळार घेवपाक येता. दोन विशय एका वेळार येवंकच शकना एज पर रूल. तुवें म्हटलें मागीर सांगतकीर मागीर तांकां लक्षांत येता. तुवें आनी एकूय म्हटलें की स्पीकर एज अ स्पीकर आय हॅव टू डिसायड टायमींग कितलो दिवपाक जाय आनी तें इट इज माय बरोबर एज पर रूल आसा कोणाक कितें वेळ दिवपाचो आवडटा. आनी जे भाशेन असेंब्ली सेशनाचे फर्स्ट क्वेश्चन आवर जाला 0 हाव वॉज इट. ते बरं अशें रिस्पॉन्स जात्रेन जे आसा न्ही म्हणजे मंत्र्यांनी आन्सर बरी केली आनी त्यामुळे बरे क्वेश्चन मेळटाले आनी तीच लोकांक अपेक्षीत आसता. पूण ऑपोजिशनाक टायम दिता मेवतालो सर बिकॉज तेंची चडशीं क्वेश्चनां हे फावट येवंकूच ना म्हटलें तेणें पण फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन म्हटलें. क्वेश्चन जो प्रकार आसा तो लॉट सिस्टम रे कोणाक प्रिपेर न म्हटलें हो ताजे लकावण म्हणून हांगा मदीं आनी मिडलमॅन कोणूच ना. ओके लास्ट इफ यू वूड लायक टू कमेंट ऑन दॅट फाटल्या दिसांनी जो इशू जाला पळय स्पीकर मिटिंगेक पावलो बा म्हणून मागीर तो बोबाव गेलो. हांवें सांगलें मरे मिटींग जाली केन्ना आनी मिटींग सोंपली केन्ना हे विशय हांव क्लियर केल्ले सर. सो कांयच ना तेजें. त्या विशयाक काय अडचण आसा.